मागीर जेजू गालिलेयाच्या व तिबेरियासाच्या दोर्याचे पोलतोडी गेलो. आणि लोकांची उरपूंच ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर तो कोत्तालो त्यो खुणा तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चोडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्का परब लागीं पावलेली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक हांव दिवंक खंयचे म्हूण आमी उंडे घेवचे? ताची परीक्षा करूंक ताणें हें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे ताका पावचेनात. ताच्या शिसा मदल्या एकल्या शिमाव पेद्रूच्या भावा आंद्रेन ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसोया. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें. म्हणटोच लोक बसलो. दादले सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. And they all had as much as they wanted. आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात. कांयच इबाड जावं नये. ह्या पासत तांचे खावण जातोच जोवाच्या 5 उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो बोल्ल्यो. ताणें केल्ली खुणा लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरेत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान धरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोड सोरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. सांज जातोच ताचे शीस दोर्याशी देंवून गेले. एका ओड्यार चोडले आनी कफरनाउमा वचूंक दोर्या उतरूंक लागले. जेजू तांचे सोरशें पावचे आदीं काळोख जालो. झणझणीत वारो सुटलो आनी दोर्या उचांबोळ जावंक लागलो.
सुमार 3 की 4 किलोमीटरांची वाट ताणून काडटोच Walking on water. Coming near the boat. ताणी जेजूक दोर्याचेर चलता आनी व्हड्या लागीं पावता तो देखलो. तांकां भें दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भिये नाका. तेन्ना ते ताका व्हड्यांत घेवन कोत्ताले. पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक व्हड्या लागले. They were heading for. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच व्हडें आसलें आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या व्हड्यार सोडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेल्ले. हें सगळें पोलतोडी रावलेल्या लोकांन पळयलें. सोमयान देवाक दिनवासल्या उपरांत तांणी उंडे केल्ले त्या जाग्या लागीं आनीक ओडी तिबेरियासा थावन पावलेली. जेजू थंय नासलो, पूण लोकांन देखलें आनी ताचे शिसूय थंय नात म्हूण पळोवन तो लोक व्हड्यांनी सोडून जेजूचे सोदीक कफरनाहूमा आयलो. तो तांकां तोंडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, खरेंच हांव तुमकां सत्य सांगता, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय, पूण उंडे खावन धादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावन सोरता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेवं नाका, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण खुद देवा बापान ताचेर आपलो शिक्को घालो. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरा, हेंच तें देवाक जाय तें काम. तांणी ताका म्हणलें, तशें जाल्यार खुणां पळोवन तुजेर आमी भावार्थ दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां दाखयशी? कितें कोत्तलोय तूं? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना खेलो, ताणें तांकां सोर्गीचो उंडो खावंक दिलो, अशें पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच हांव तुमकां सत्य सांगता, मोइजेसान तुमकां सोर्गीचो उंडो दिवंक ना, म्हजो बाप ही तुमकां खरो सोर्गीचो उंडो दिता. कित्याक जो स्वर्गांत थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता, तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हणलें, सायबा, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हणलें, जिविताचो उंडो तो हांव. म्हजेशी येतात तांकां कदींच भूक लागची, आनी म्हजेर भावार दवरतात तांकां कदींच तान. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी भावार दवरिना. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी, आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खोशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची करूंक हांव स्वर्गार थान देंवला, आनी म्हाका पाठयला ताची खुशी ही जी सगळी ताणें म्हाका दिल्यान तांतल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें पुनर्जिवंत करचें. हीच ती म्हज्या बापाची खुशी. जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर भावार ठेवतात तांकां सगळ्यांक सासणीक जिवीत मेळचें, आनी निमाण्या दिसा हांवें तांकां पुनर्जिवंत करचें. हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो उंडो, अशें ताणें म्हणलें देखून जुदेव ताचे विशीं गुणगुणूंक लागले. ती म्हणटाली, हो जेजू न्हय रे, जुजेचो पूत? ताच्या आवय बापायक आमी वळखना कितें? हांव स्वर्गार थावन देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूं येता? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदें गुणगुणून नाकात.
बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना आनी म्हजेशी येतेल्यांक हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत कोत्तलो. ती सगळीं देवान शिकयल्लीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी बरयल्लें आसा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय पूण जो देवा थावन आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच हांव तुमकां सोत सांगता, जी कोण भावाक ठेवतात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. जिविताचो उंडो तो हांव. तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो आनी ती मोरून गेलीं, पूण स्वर्गार थावन देंवता तो उंडो हो असले तरेचो की तो खातीत ती मोरची ना. स्वर्गार थावन देंवलोलो तो जिवो उंडो हांव. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. तेन्ना त्या जुदेवा मदें वाड विवाड जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, अरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? ह्या पासत जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सगळें जिवीत आसूं नजो. जी कोण म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचें सगळें सासणीक जिवीत आसा आनी तांकां निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत कोत्तलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजें सवें जियेतात आनी हांव तांचें सवें जियेत. जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापाथान हांव जिवीत घेता. तशेंच म्हाका खातात ती म्हजेत हांव जिवीत घेतली. स्वर्गार्थान देंवलो तो उंडो ओ. तुमच्या पुर्वजांनी खेलो तसलो उंडो न्हय हो. ती मोरून गेलीं. हो उंडो खावन जियेतात ती सासणाक जिवीत आसतली. हें ताणें कफरनाहूमच्या देवस्थानांत शिकोवन दितना म्हणलें. हें आयकून ताच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कोटीन लागता. कोणाच्यान तसलें आयकूंक घेवंक जायत? आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपूण भितर जाणो जावन जेजून तांकां म्हणलें, हें मांडून घेवंक तुमकां जोड लागता आनी मनशाच्या पुताक पयलो आसलो थंय चोडटाणा तुमी देखशात जाल्यार तेन्ना कितें म्हणटले तुमी? आत्मो की जीव दिता. मांस कित्याकूच उपकारां. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें भावार्थ धरिनात कसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण भावार्थ धरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतो आसलो तें जेजू पयलींच थावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हणलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापान हें देणें फावो केल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतलीं जायतीं जाणां कोडसरून गेलीं आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जालीं. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात बी? शिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतेल्या आमी? तुजी उतरां सासणीक जिविताची आमी भावार्थ दोत्तां आनी तूं देवान संस्कार लोलो म्हूण आमकां खात्री जाल्या. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विंचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मोदलो एकलो देंवचार. शिमांव इस्कारियोताचो पूत जुदास हाचे विशीं ताणें अशें म्हणलें कित्याक हो 12तलो एकलो जावनूय ताचो घात घेवचो आसलो. त्या उपरांत आपणाक जुदेव जिवेशी मारूंक सोदताले देखून मुद्दम जुदेयांत भोंवनासतना जेजू गालिलेयांत भोवूंक लागलो. जुदेवांच्या तोंबूची परब लागीं पावलेली. ह्या पासत तांच्या भावांनी ताका म्हणलें, हांगा सरलोलो भायर सोर आनी जुदेवांत वच आनी तूं कोत्ताय तीं कामां थंयसरल्याय तुज्या शिसांक पळोवनी. कोण आपली ओळख उगडापी दिवंक सोदता तर तो आपलीं कामां गुप्ती करिना
तूं असली कामां कोत्ताय जाल्यार तूं खाशा सोबे माजार दिश्टी पड. ताच्या भावांनी पर्यान ताचेर भावार दवरूंक ना. जेजून तांकां म्हणलें, म्हजो वेळ अजून पावूंक ना, पूण तुमचो वेळ सदांच पावलोलो आसा. संवसाराच्यान तुमचो द्वेस करूंक जायना, पूण तो म्हजोच द्वेस करता, कित्याक हांव ताची कर्तुबां वायट म्हूण साक्षी दिता. तुमी पोरबेक वचात, हांव हे पोरबेक वचोना, कित्याक म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. अशें म्हणून तो गलिलेयांत रावलो. पूण ताची भाव पोरबेक वेतोच जेजू आपुणूय गेलो, उक्तेपणी न्हय पूण कोणाक कळनासतना. पोरबेच्या समयार जुदेव ताका सोदताले आनी म्हणटाले, तो खंय आसा? आनी ताचे विशीं लोक जायते फुटफुट्टालो. कोण कोण म्हणो, तो बरो मनीस, आनी कोण कोण म्हणो, ना, तो लोकांक फसायता. तरी पूण जुदेवांचे भिरांतीन कोण ताचे विशीं उक्तेपणी उलयनासलो. परब मोदेशी पावतोच जेजू देव मंदिरांत सोडून गेलो आनी शिकोवंक लागलो. Began teaching. हें पळोवन जुदेव अजाप जावन म्हणटाले, आका जानवाय खंयची रे? शिक्षण कांय ना ताका. जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, म्हजी शिकवण म्हजी न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची. कोण ताची खुशी करूंक राजी आसात जाल्यार म्हजी शिकवण देवाची वो म्हज्याच मनांतली तें ताका कळोन येतलें. आपल्याच मनांतलें काडून उलयता तो आपलीच वडवीक सोदता, पूण आपणाक धाडला ताची वडवीक सोदता तो स्वता प्रमाणे चलता. असल्या मनशा सोवें लोटीक पडना. मोइजेसान तुमकां समूर दिल्या की ना, तरी पूण तुमचे मोदलो कोणूच समूर कित्याक म्हूण म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात तुमी. लोकांन म्हणलें, तुजेर देंवचार बसला, कोण तुका जिवेशी मारूंक सोदता? जाप दिवन जेजून तांकां सांगलें, हांवें एक काम केलां आनी तें पळोवन तुमी सगळीं अजाप जाता. हितून पळयात, मोइजेसान तुमकां सुनोत करचो कायदो घालो. ती मोइजेसा करची म्हूण न्हय, पूण पुर्वजां करची आयल्या. आनी साबाता दिसा तुमी मनशाची सुनोत कोत्ता. मोइजेसाची समूर्त मोडिना जावंक कोण एका मनशाची साबाता दिसा सुनोत जाता जाल्यार हांवें साबाता दिसा एका मनशाक सगलो बरो केला देखून, कित्याक म्हूण तुमी म्हाका जळटात. वयल्या वयर पळोवन नीट करिनाकात, पूण नितीवंतपणान नीट करा. जेरुजाल्यांतल्या कांय जाणांनी म्हळें, जिवेशी मारूंक सोदतात तो मनीस हो न्हय, आनी हो पळय तो सोतेन उलयता आनी ते ताका कांयच म्हणनात. खरेपणी क्रिस्त तो होच म्हूण आमच्या वडिलांक कळोन आयला काय? तरी हो खंयचो तो आमी जाणो, पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो तो कोणाक कळचें ना. ह्या पासत देव मंदिरांत शिकयतना जेजून आड्डून म्हळें, तुमी म्हाका वळखतात खरें, आनी हांव खंयचो आयलां तेंवूय तुमी जाणत. खरें म्हळ्यार हांव म्हजेच ओस्तोंगी येवंक ना, म्हाका पाठयला तो सोतेवत आनी ताका तुमी वळखनात. हांव जाल्यार ताका वळखता, कित्याक हांव ताचे थाव आयलां आनी ताणें म्हाका पाठयला. ते ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. कित्याक ताचो वेळ अजून पावूंक नासलो. तरी लोकां मदल्यान जायत्यांनी ताचेर भावार दवरलो. ती म्हणटाली, क्रिस्त येतलो तेन्ना आणे केल्यात ताचेवन अदीक चड खुणा कोत्तलो काय? ताचे विशीं फुटफुटून लोक असल्यो गजाली कोत्ता म्हूण फारिजेवांनी आयकलें. मुखेल याजनिकांनी आनी फारिजेवांनी ताका धरून हाडूंक चौकीदारांक पाठयले. तेन्ना जेजून म्हणलें, आनीक इल्लो वेळ हांव तुमचे मदें आसा, आनी उपरांत म्हाका पाठयलो ताचेशी वेता. तुमी म्हाका सोदतलेत, पूण हांव तुमकां मेळचो ना. हांव आसतलों थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवांनी एकामेकाक म्हणलें, आमकां मेळोना जावंक वो खंय वचूंक करता काय? थंय विदेशांमध्ये आमचो लोक शिंपडला, थंय विदेशांक शिकोवन दिवंक वेतलो काय?
तुमी म्हाका सोदतेलेत आनी हांव तुमकां मेळचो ना, आनी हांव आसतलों थंय तुमच्यान येवंक जायना. he will be. अशें तो म्हणटा तो ताचो अर्थ कितें? पोरबेच्या निमाण्या आनी दोबाजीक दिसा उबो रावून जेजून आड्डून म्हळें, कोणाक जोर तान लागल्या तांणी मोजेशी येवचें आनी मोजेर भावार्थ ठेवतात तांणी पियोवचें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो जोरी घोसघोशीत व्हांवतेल्यो. जी कोण जेजूचेर भावार्थ ठेवतो आसली तांकां आत्मो मेळचो आसलो. हाचे विशीं ताणें अशें म्हणलें, जेजून अजून मोहिमेवंत जावंक नासलो, देखून आत्मो अजून दिवंक नासलो. ही उतरां आयकून कांय जाणांनी म्हणलें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें, होच तो क्रिस्त. पूण हेरांनी म्हणलें, क्रिस्त गालिलियांतलो येवपाचो ना. अशें न्हय, क्रिस्त दाविदाचे संस्थिंतलो आनी दाविदाच्या बेतलेमा नोगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगिना. अशी तांचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार मुखेल याजनिकां आनी फारिसेवां सरशीं परतून गेले आनी तांकां म्हणलें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हणलें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. फारिसेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांतल्या आनी फारिसेवांतल्या कोणे तरी ताचेर भावार्थ दवरलो म्हूण आसा, पूण ही जात शास्त्राची ओळख नासलेली, शिराप पडलेली. तांचे मदल्या एकल्या जेजूशी आदीं आयिल्लो त्या निकोदेमान तांकां म्हणलें, एका मनशाचें पयलें आयकल्या बगर आनी तो कितें करता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी करता जायत. तांणी म्हणलें, तूंय बी गालिलियाकार कितें? चवकशी करून पळय, आनी एकलोय प्रवादी गालिलियांतलो उपजो ना म्हूण तुका कळोन येतलें. ते आपल्या घरा पोत्तले.